सर्व समाज बांधवांकय मिगेले नमस्कार. हांव बालकृष्ण पै आलपी, जीएसबी कल्चर अँड ट्रेडिशन्स म्हणलेले मिगेले चॅनलांतू हांव तुमकां स्वागत करता. आमगेले समाजांतू प्रत्येक जाणू युवजनाले विवाह कैरी वर्डीग ಒಗ್ಗಿ ಚೊಂಕು ಬಗೆಗ आमगेले समाजांतुले लोक मस्त प्रकाराचेर आशिल्ले सर्वीस करता आसा. ಕೆಲವು ಜನ ವಾಟ್ಸಪ್ ग्रूप, फेसबूक पेज, तशीच मॅट्रिमोनियल सायट, मॅगझिन्स, तशी मस्त प्रकाराचेर आशिल्ले सर्वीस तांणी कोर आसाय. अंतू मस्त सर्वीस सांगुचें फ्रीजान आमकां अवेलेबल तर सुगुट्टे मात्र एक नॉमिनल फीस घेवन, म्हळ्यार प्रिंटिंगाके बाकी सगळें कैऱ्याके सगळें जान एक नॉमिनल फीस घेवन तांणी ते मुखार व्हरता आसा. ताज्या पासून म्हाका कळचें एक सन इन्फॉर्मेशन दिवच्या बगेत हें व्हिडियो करता. तांगेले आतां आम दिवचे इन्फॉर्मेशनाचे एके व्यक्त्याले, एके संघटनेचे, एके ग्रुपाचे कॉन्टॅक्ट करूं आशिल्लें म्हाका कळचे नंबर हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. तुमी फस्ट तांकां मेसेज कराय, मागीर तांगेले कन्विनियंट टायम अनुसर जान अनुसृतन जान तुमकां तांकां फोन करूं येता. म्हळ्यार तांकां तांगेले कामाचें हें आसतना तें आमी मध्यान तूं फोन करून तांकां डिस्टर्ब करपा, वॉट्सअप करून मेसेज करून तें निमगाय. तांतू फस्ट येता कर्णकोड सुगुनु आनंद भट मम्मान आरांभिल्ले वैष्णवरत्न मुसंगुचे जीएसबी मासिक. आमगेले केरळांतू म्हाका दिसता फस्ट जीएसबी मासिकत आनंद भट मम्मान आरांभिल्ले वैष्णवरत्न मुसंगुचे. तांकां तुमकां कॉन्टॅक्ट करूं येता. ते नंबर हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. दोन्हीचे आलपी सुगून आशिल्ले वेणुगोपाल कामत ममान आरांभिल्ले मंगल्य मंजुषा म्हणलें एक मॅट्रिमोनियल सायट. त्यांनी अरावंड 2007-8 ते कालघट्टांत आरांभिल्ले ते मॅट्रिमोनियल सायट. आतां तांगेले पूतु श्रीजित कामत ते मुखार सून व्हरता. तांकां कॉन्टॅक्ट करूं आशिल्ले नंबर हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. मागीर ते वॉट्सअप ग्रूप आसा, ताजे एक इन्फॉर्मेशन दिता. जीएसबी सेवक्स चेरतला तांणी आरांभिल्लें एक वॉट्सअप ग्रूप, जीएसबी सोयरीक म्हूण सांगुचें. ते आतां मस्त ग्रूप जाल्लें आसा. म्हळ्यार एक एक वॉट्सअप ग्रुपांत अरावंड 250 मेंबर्स इन्क्लूड करूं जाता. बट तांकां आतां मस्त एंट्री येयली देखून तांणी एक थ्री फोर ग्रूप आरांभीन आसा. तांकां वॉट्सअप करूं येता. तांकां कॉन्टॅक्ट करूं नंबर घालता. तांणी कॉल करूं पण आम सांगिना, वॉट्सअप करूया तुमकां जे आमकां जाल्यार इन्फॉर्मेशन तांणी दितनी. तशीच ही कोडुंगनूर सुगून आशिल्ले रिटायर्ड जान एजीएम, रिटायर्ड एजीएम रामकृष्ण राव मम्मान आरांभिल्लें एक वॉट्सअप ग्रूप, ताजें नांव मांगल्यम. ते मागीर मस्त ग्रूप जाल्लें आसा. तांकां तुमकां कॉन्टॅक्ट करूं येता. तुमी प्रथम जानू तांकां मेसेज कराय, तांगेले कन्विनियंट टायम अनुसृत जानू तांकां कॉल करचें. तुमी मागीर कॉल केला पुरो. मागीर आशिल्लें येदे फेसबूक पेजाचें इन्फॉर्मेशन आम दिता. फेसबूक पेज फस्ट तुमी सर्च केल्यार तुमकां मेळटलें, जीएसबी मॅट्रिमोनी म्हणून एक फेसबूक पेज आसा. तातूंत तुमकां फ्रीजान तुमगेलें बायोडाटा सगळें अपलोड करूं आशिल्लें एक सौकर्य आसा. मागीर आशिल्लें जीएसबी सोयरीक म्हूण आसा. जीएसबी सोयरिका म्हणलें फेसबूक पेज आसा. तुमी तें फेसबुकान सर्च केल्यार तुमकां मेळटलें. तातूंत भितर तुमकां तुमगेलें बायोडाटा अपलोड करूं आशिल्लें सौकर्य आसा. एके ग्रुपांत तांकां जाण आशिल्ले रुल्स अँड रेगुलेशन तांणी कर दिल्लें आसा, तें तुमी देवजान तें फॉलो करका. तशी टेलिग्रामांतू कोंकणी पीपल फ्री मॅट्रिमोनियल म्हणलें एक ग्रूप आसा. मागीर जीएसबी प्रभू सोयरीक म्हणलें एक ग्रूप आसा. आमगेले समाजा जनाले विवाहाक वर्डिगेक हेल्प करचें WhatsApp group, Facebook page, matrimonial site, मासिका ताजे पसून म्हाका कळचें इन्फॉर्मेशन तर हांव आतां तुमकां दिल्लेलें तें तुमी उपयोग कराती. मागीर एक रिक्वेस्ट कसन म्हळ्यार तांकां फस्ट तुमी मेसेज कराय, वॉट्सएपांतू मेसेज करूं तांगे कन्विनियंट टायम अनुसृत जावन तुमी तांकां कॉल केल्यार चांग आसतलें. मागीर एक कायरी कसल म्हळ्यार तुमगेले कायरी जात्तरी वर्डीग आनी जात्तरी खंय सुकून तुमकां एक हेल्प मेळ्ळें तांकां एक फोन करूं तांकां एक thanks सांगुचें, एक बेसीक कर्टिसी तुमी दाखोवंका. मस्त जन तें कोनतीन वत्ताय म्हणल्यार एक हें आमी दिकीन आसा आमकां कसलें एक हेल्प मेळ्ळें जातरी मागीर आमी तें तें कशें सांगचें आमी तांकां एक thanks अशें सांगून तिन्ने आमी वच्चें मुखार वच्चें एक टेंडन्सी तें चांग न्हय. सगळं जन तशी करता म्हूण न्हय सांगिल्लें जाल्यार मस्त जनां तशी एक हें आसा तें दुगून तुमी तुमगेलें कायरीन जातरी खंय सुकून तुमकां हेल्प केलें मेळ्ळें तांकां एक उद्दून तांकां एक अप्रिशिएट करचें, तशीच तांकां तांगेन काय हें तांकां एक thanks सांगुचें नाजाल्यार तांकां एक अनुमोदन करचें. अशी केल्यार आमगेले समाजांतू आनी आमकां कसलें एक चांग कायरी कोरका जाल्यार आमकां एक अप्रिसिएशन म्हूण सांगता न्हू, आमकां अप्रिसिएशन मेळ्ळा म्हणून आमकां एक संतोश जाता. तशी एक केल्यार चांग म्हूण दिसता न्ही. हे व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाल्लें म्हणल्यार कित्याक तुमी प्रथम जाणू म्हगेलें चॅनल पळय दिलरी तें सबस्क्रायब करका, शेयर करका, तशीच तें ऑल नोटिफिकेशन बटन एक प्रेस करका जाल्यार मात्र हांव अपलोड करचें सगळे व्हिडिओचें नोटिफिकेशन तुमकां मेळटलें. तशें तुमगेलें व्हॅल्युबल जावन आशिल्लें सजेशन्स आनी कमेंट्स तातूंत भितर घालका म्हूण तुमगेले विनीत जावन अभ्यर्थन करून रब्बेदा. सर्वांक नमस्कार.